नमस्कार, देव सगळ्यांक बरो दीस दिवं. आयज आमी हांगा महिला आनी बाल विकास खातें काणकोण विभाग हांच्यानी घडोवन हाडिल्ल्या स्वावलंबन दिपोत्सव ह्या 3 दीस जावपी कार्यावळीच्या उक्तावण समारंभाक जमिल्ली आसा. म्हाका खूब खोस भोगता. पयलीं तेंपार बायल मनीस ही फक्त चूल आनी मोल ह्या चौकटीन भितरूच उरताली आनी तेंच तिचें जग आशिल्लें. तीच बायल आयज ही चौकट उपोवन भायर सरिल्ली आसा आनी तिवूय बी दादल्याच्या खांद्याक खांद लावन मुखार सरता, संवसाराक आर्थीक तेंको दिता, ती प्रगती करता. आमी म्हणटा महिला सबलीकरण, सशक्तीकरण, स्वावलंबन आनी हेंच जावपा खातीर सरकार महिलां खातीर जायते येवजण्यो, उद्योग धंदे, प्रशिक्षण शिबिरां, आर्थीक सहाय्य प्रोत्साहन करपा खातीर उजवाडाक हाडटा. आमचे तेजस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी राष्ट्रीय स्तरार काडिल्ली स्वावलंबन स्कीम हिवूय बी तातूंतली एक. आनी त्या स्किमीच्या अंतर्गत आज हो स्वावलंबन दिपोत्सव हांगा सेल्फ हेल्प ग्रूप महिला मंडळ हांच्यांनी केल्ले वेगवेगळे पदार्थ वस्तू हाचे प्रदर्शन आनी विक्री जातली. आयज आमकां मुखेल सोयरे म्हणून लाभिल्ले आसात आमच्या गोंय राज्याचे उपसभापती, तशेंच आमचे लाडके काणकोणचे आमदार, तशेंच आमच्या मदीं आसात काणकोणचे उपजिल्हो अधिकारी आनी त्याच बरोबर काणकोणचे मामलेदार. आमच्या बरोबर आसा काणकोणचे बीजेपीचे मंडळाचे अध्यक्ष, ते बी आमच्या मदीं आसात. हांव मानेस्तांक तशेंच हांगा सगळ्यांक जमिल्ल्यांक म्हज्या काळजांसून येवकार दिता. एक सुरमयी सुरवात करपाक आनी तुमचे मानान आनी मोगान स्वागत करपा खातीर हांव आमच्या बाईं कडेन मागतां की तांच्या आपल्या गाण्यान तुमचे स्वागत जावचे. स्वागतम शुभ स्वागतम अथ स्वागतम शुभ स्वागतम आनंद मंगल मंगलम आनंद मंगल मंगलम नित प्रियम भारत भारतम नित प्रियम भारत भारतम स्वागतम शुभ स्वागतम अथ स्वागतम शुभ स्वागतम नित्य निरंतरता नवता मानवता समता ममता नित्य निरंतरता नवता मानवता समता ममता सारथि साथ मनोरथ का जो अनिवार्य संकल्प अविजित अभिमतम आनंद मंगल मंगलम आनंद मंगल मंगलम नित प्रियम भारत भारतम नित प्रियम भारत भारतम स्वागतम शुभ स्वागतम अथ स्वागतम शुभ स्वागतम कुसुमित नई कामनाए सुरभित नई साधनाए कुसुमित नई कामनाए सुरभित नई साधनाए मैत्री मनि क्रीडांगन में प्रमुदित बंधु भावनाए मैत्री मनि क्रीडांगन में प्रमुदित बंधु शुभम शाश्वत सुविकसित इति शुभम आनंद मंगल मंगलम आनंद मंगल मंगलम नित प्रियम भारत भारतम नित प्रियम भारत भारतम स्वागतम शुभ स्वागतम अथ स्वागतम शुभ स्वागतम आनंद मंगल मंगलम आनंद मंगल मंगलम नित प्रियम भारत
सगळ्याच्यो मॅडमी कडेन मागता की तांच्यांनी आमच्या मानेस्तांची ओळख करून दिवची, तशेंच सगळ्यांचे स्वागत करचे. सगळ्यांत म्हाका हांगाचेर आशिल्ल्या आनी तुमकां सगळ्या माय म्हाका सोयतात. हांगा म्हाजेर आशिल्ल्या आमच्या गोंय राज्याचे उपसभापती बाब विठोबा फणणेस, तशेंच काणकोणचे लागे सुपुत्र आमदार आमचे, आनी तशेंच आमचे मदीं आशिल्ले डेप्युटी कलेक्टर जॉयंट मामलेदार, तशें आमचे बिजापीच्या नवीन निर्वाते आतां निवडून आयिल्ले आमचे नंदी भगत, आनी आमचे प्रेस, तशेंच आमचे महिला, आनी हांगा जमले सगळे म्हाजे स्टाफ, आनी सगळे पेरंट्स त्यांच्या बरोबर आयल्याचे सगळ्यांचे आयले सगळे त्यांचे हांव स्वागत करतां. आनी आमचो एकूच उद्देश, हांव थोडेशे उलयतां चडशे उलयना, की आमकां सरान हे ज्यो आमकां स्कीम आसा महिला स्वावलंब दिपोत्सव हो आमकां कित्याक करपाक लायलो, की पोरुच्यान आमी स्टार्ट केला आमच्या प्रधानमंत्र्यान आमकां नरेंद्र मोदीन आमकां एक स्कीम एनाउंस केली महिला खातीर, की पयलीं महिला मंडळ आनी सॅल्फ ग्रूप आशिल्लेच, पूण आतां आमचें कितें जालां, महिला मंडळ आनी जे सॅल्फ ग्रूप आसा ते कितें केले करताले आनी घरचे घराक दवरताले, आनी मागीर तेजे कांय वासपूच नाशिल्ले. जशें आमी सगळे सण आमकां स्पॉन्सर केल्ले आसा, बेटी बचाओ बेटी पढाओ, ममता स्कीम, आमच्या डिपार्टमेंटान वेगळेवेगळे डिपार्टमेंटाचे आमच्या स्किमी आसा, गृहादार, लाडली लक्ष्मी, पीएमआय, प्रधानमंत्री मातृ योजना, सरकार आमकां खुबश्यो स्किमी दिल्या, पूण तेचो बेनिफीट कसो परत घेवप, ते लोकां पर्यंत पावोवपाचे आमचेंय बीन काम आसा, आनी आमी तें काम करतात. तेजे खातीर आतां पोरुच्यान आमकां लॉन्च केल्ले, पयलो आमचो स्मृती इराणी आयले आमची महिला हितूंतल्यान सेंटरांतल्यान, तेन्ना आमी श्रम प्रधानाक थंय गेल्लो, आनी दुसरी आमी हांवें केले खंय आमचो मिनिस्टर महिला खात्याचो विश्वजीत बाब तेणें केलो, आनी दुसरे आतां आमी रोकडोच काणकोण म्हणजे ज्या गांवांत ग्रामीण भागांतल्यान जे आसा तेणी चड बेनिफीट घेवपाचो, आनी कितें तरी उद्योग करून दाखोवपाचो की केल्लो थंयच दवरप ना, म्हणून तेणें स्वावलंब स्किमीचो जो आसा स्वावलंब स्किम आमकां गोवर्मेंट महिला मंडळचे पयले सांगता, थोडेशे सांगता, महिला मंडळ आसा तेंकां आमी ग्रँट दिता 5,000 रुपया, कितले ग्रूप येता 10 बायलो जाता 15 बायलो जाता, आनी तेंकां आमी कोर्सीस दिता, कोर्सीस आमचे कसले ब्युटिशन आसा, पापड आसा, लोणचे आसा, जावं अशे मटेरियल खूब तरेचे कोर्सीस आसा आमकां, 180 कितले आमकां कोर्सीस जाता ते आमी आमच्या हातूंतल्यानूच दितात. तशेंच आमकां आतां स्किम केली पळय स्वावलंब स्किमी, तेका 30,000 गोवर्मेंट दिता, पूण ग्रूप कितें आसा 20 जाणांचो ग्रूप आसपाक जाय, आनी ताका लागून ते 30,000 भरपाची गरज ना, म्हणून हांव जेन्ना काणकोण जालें तेन्ना 2 फावटी महिला मंडळाचो हांवें ग्रूप घेतलो, तेतूं भितर आमकां आतां 3 ग्रूप आमच्या बेनिफीट मेळ्ळा 30,000चो, आनी 4 ग्रूप आमकां सँक्शन जाले आसा, टोटल आमकां मिनिस्टरान 10 हेंचे सँक्शनाचे ऑर्डर काडिल्ले आसा, आजून तेजे हेका दितलो. आनी ते कशें आसा भरप ना, लोकांक आमी कितें सांगलें तेंकां, तुमी 20 जाणां आसा, खंयच्योय बायलो जावं 20 जाण एकटे जावपाचे, ते पयशे भरपा नाका, तेतूं जसो अध्यक्ष आसा, जसो महिला मंडळ जावं सेल्फ ग्रुपा अध्यक्ष आसा, सेम हेतूंकूय बी तसोच आसा, आनी तेजो तुमी बेनिफीट घेवपा जाय, तो भरपाची गरज ना, म्हणून आमी तुमकां परपर सांगता. आनी आतां तेणें कोणें FDA लायसन्स काडलें ना, ती सुद्दां सरकारान आमकां सवलत दिता, हे फॉर्म तो भरून दि, आमी थोडे दिता, आमी फॉर्म भरता, आनी तेजे खातीर म्हाजे मुख्य सेविका आसा तें काम करपाक, आनी ते फॉर्म भरतकीर 20 जाणां ग्रूप जाय, 20 जाणांचो ग्रूप आसला की ताका 30,000 दिता, आनी ताका इंट्रस्ट ना कांय ना, म्हणजे इंट्रस्ट ना व्याज बीज कांय ना, तेजे खातीर परत एकदां तुमकां सांगता तो तुमी बेनिफीट घेवपाचो. आनी जी कित्याक तुमी परत आमी रिव्यूज केला की महिला मंडळ एकदां पयशे सॅर अकाउंट केल्या बँकेक जाल्यार ते परत आनी तेजी वासपूस करिना, हे तुमकां परत पयशे परत काडले केन्ना तेजे उद्योग करूंक मेळटा. आनी आयज आमी थोडेशे सोशल डिस्टन्सा लागून टोटल आमचे 167 ग्रूप आसा, आनी आमचे रजिस्टर्ड आसा 44 आमचे डिपार्टमेंटा, म्हणजे जे FDAचे लायसन मेळ्ळे आसा, FDAच्या लायसना लागून मातसो प्रॉब्लेम जाला आशिल्लो, कित्याक केपे वचपाचे पडटले, पूण आतां आमकां सरान मडगांव ऑफीस केला, आनी फॉर्म बीन सगळे आमी भरता, आनी ऑलरेडी आमी तेंकां दिता. मागीर सांगपाचे खूब आसा, मागीर तुमची परत हांव मिटींग घेवन सांगता, सराक आतां खूब कामां आसा, तेजे खातीर सरान आमकां हांगासर येयला, आनी आमी सोशल डिस्टन्स मागीर घेतली सर, म्हणून लोकांचे हेका लागून आमी हे केला, तरी आनी ग्रूप येवपाचे आसा आमचे 3 दीस प्रोग्राम आमचो हो धादले, आनी त्या खातीर सराक आमकां पेंडर घालून करपाचे आशिल्ले, पूण आमच्या गोवर्मेंटा कडेन आमकां ग्रँट सद्या पेंडरा कोविडा लागून तेणें हें केलें ना, कित्याक पुरो आमी मुन्सिपाल्टी घेता हो सेकेंड आमचो उत्सव दिवपाचे
एक्झिबिशन पूर्ण आम्ही 24,000 आम्ही हे केलं आणि म्युन्सिपाल्टी दिला आणि 4% आमचे हे आशिल्ली नितू त्याने दिलं फुकट दिलं तिनं दीस आणि बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. त्याच्या खातीर हांव आतां परत एकदा सराकडे मागतां आमचे किती अडचण येतात सर आमकां जरूर मदत करतलो आणि हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. उतरापेक्षा ही नाजूक फुलां आणि आणि बरे तरेन आपली भावना पावयतात ताका लागून फुलांनी स्वागत करपा खातीर हांव आपयतां आमची मुख्य सेविका अलका मीस हांचे कडेन मागता की तांच्यांनी आमचे गोंयचे गोंय राज्याचे उपसभापती तशेंच आमचे काणकोणचे लाडके आमदार हांकां फुलां भेटोवन तांचे स्वागत करता. आमची दुसरी मुख्य सेविका मागता की तांच्यांनी आमची सेविका सुनीताबाई हांचे कडेन तांच्यांनी आमचे मामा सेविका सीमाबाई हांचे कडेन तांच्यांनी फुलां प्रश्न म्हणल्यार कितें कितली जाण तुमी रातचे 9 कोण बनेगा करोडपती पळयताय आतां बोला कोण आतां बोल कोणूच पळयना कित्याक टायम दिना गो कोण बने प्रोग्राम जो हाडला न्हू तितून समज तूं 10 लोक पार्टिसिपेंट आसत जाल्यार 9 बायलो आसता एक दादलो आसता म्हणजे हेजेर कित दाखोवन दिता आमकां आयच्या मोडान बायल कुठे पावली. आतां ह्या दिसांनी आनी एक प्रोग्राम घेवपाचो तेचोच की 1 कोटी ती बायल जिखता दादले 25 लाख लोक फुडें आसना पूण बायल 1 कोटी जिखता 7 कोटीचे आन्सर करता ती ते कितें जालें तें दाखोवं ना तें पूण हेजेर कितें दाखोवन दिता की बायलो फुडें चल्ल्या पूण ज्या प्रोग्रामाक तिका हांव एके पट मुद्दम इंट्रस्ट घेवन पळयता बायलांक जेन्ना ते इंटरव्यूक हाडटा प्रोग्रामाक हाडटा एक एक बायल सोसायटीन बायलांचेर अत्याचार जाता त्या बायलांकूय ते हाडटा तो हाडटा आनी ते स्टोरी तेंची आयकत जाल्यार की शाबासकी त्या बायलेक दिवपाचीच जे कोण बाबा त्या इंटरव्यूक हाडटा पळय तांकां पूण जे त्रास ते बायलो भोगतात आख्ख्या भारत देशांत जे जावं कुडीचे जावं जावं सोशल जावं कसलेय जावं जे प्रश्न ते स्टोरी सांगता एक एक बायलेची कितें घडटा ते एक एक घरान ते पळोवंक गेल्यार आजून पासून आमी दादले सुदरावंक ना दादले नको एक बायलेचो कितें प्रेशर उपेग तो आमी दादले सकाळी उठले च्या पिले दसले भायर सरले पूण ती बायल आपणाचे सकाळी 5 उठोवन सगळे घरचे काम करून भुरग्यांक च्या बी दिवन घोवाक च्या दिवन आपूण मागीर च्या पिवन मागीर ती सिरचे वयता बॅग एक घेवन पोत्तून रांदपाक जाय गो सुसाद गो टायर्ड जाल्ले जाय फाटी बायल गो म्हणटा कितें गो उदकूय दिना पूण टीयेन कितले त्रास काडले कोण पळयना. सो इनडायरेक्टली हांव तुमकां कितें सांगूंक सोदतां की तुमचें मोल इतले प्रेशर्स ते आजून पासून उदके जावंक ना आजून पासून दादलो बायलेक सगळोच म्हणटा थोड्यांचे रीत रिवाज आसता थोड्यांचे कस्टम आसता थोड्यांचे रिलिजियस बिलीफ आसता बायल म्हणजे कॉन्शियस तूं तुका भितर रावलो
नो हे जाऊ नेजो आणि हे नाव नेजो म्हणून आमचं सरकार जाता तितले प्रयत्न करता बायलांक फुडें हाडप कितें बारीक बारीक शिकय समजतो एक बारीक शिकयला चार बायलो एकट्या जातात ह्यो चार बायलो एकट्या जाता तेन्ना आपल्याची डिफिकल्टी सांगतात त्यो डिफिकल्टी फुडें वळपा जाय अशें करून एक कम्युनिटी जाता एक ग्रूप जाता बायलांचो आणि तशेंच करून हे सेल्फ हेल्प ग्रूप जे तुम्ही घडून हाडल्या तुम्ही आता पार्टिसिपेट जाता तुम्ही जी फुडें सरल्या तुमकां सगळ्यांक शाबासकी सगळ्यांक तुमकां शाबासकी की तुम्ही फुडें सरल्या हे करपाक ह्या सरकाराच्यो ज्यो स्किमी तुमचे पासत केल्या त्यो तुम्ही कशे भाशेन घ्या हा म्हाजे म्हणणें हे आमचे सायडीच्यान एज ए MLA म्हणून तुमकां केन्ना कितें गरज पडटा आतां आमी कोत्ता आसलो व्हडलो प्रोग्राम हांवें ताका उलयल्लो व्हडलो प्रोग्राम करया थोडेच बायलांक कित्याक पूण कोविडा लागून आमकां मातशें बंदन आसा कित्याक म्हाका उड आसा पयलोच आमदार जालो तेन्ना गांवडोगरी हांवें बायलांचो कॅम्प केल्लो हांगा बायलांची कोण बायलो एकठांय जाले जाल्यार तेन्ना आमचे रवी नायक आसलो मिनिस्टर उड आसा अभिमन्य म्हाका म्हणटाले आरे जर तूं केदें पेंडल घालता रे गांवडोगरी हॉला कडेन बायलो 100 पूण येतल्यो मरे 1000 बायलो 2 दीस प्रोग्रामा येयली म्हणजे बायल फुडें सरूंक सोदता पूण कोणाचो आदार ना तेका पूण आयज तुमकां आशंका बरें मेवला एक बरी शिडीपियो कितेंय तर तेजेर जर कितेंय बाबा कंप्लेन आसा जाल्यार म्हाका सांगात वतन म्हाका जाय की आमच्यो बायलो ह्या काणकोण भागांतल्यो टोटल की तेमी फुडें सरोन अशें करून बाबा कितेंय म्हूण हातबोट घालून आपणाचो घराबो चलोवपाक जाय सो हे सांगून हांव तुमकां शाबासकी दिता बायलांक सगळ्यांक पार्टिसिपेट जाले म्हूण ह्यो वस्तू केल्यो आतां हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच आमच्या डेप्युटी कलेक्टर आनी आमच्या मामलेदाराक या सांग बायलांचेर म्हणटा न्ही तुमी घरांत अन्याय जाता आनी आमच्या समाजांत सुद्दां आमचेर अन्याय जाता आमच्या अंगणवाडी वर्करां हीं सगळीं काम करतात A to Z आत्तां ऑफिसाचें कितें आयलें आत्तां धाड म्हळ्यार आत्तां आमी धाडटात ज्यो स्किमी आसात त्यो लोकां पर्यंत आमी पावयतात हॅल्थाचें कितें आसा लोकां पर्यंत आमी पावोवन आमी तें काम करतात पूण तुमी आतां एक जे असेंब्ली एक तुमी एक उपसभापती म्हणून काम करता न्ही तेन्ना एकूच रिक्वेस्ट आसा तुमकां CMA कडेन आमची फायली पावली आसात 3 काय 4 कितली फायली पावली आसात एक पेन्शनाची एक आमगे वाडी वेजी आनी एक रिटायरमेंटाची आतां ह्यो बालवाडी बाई रिटायर जाल्यो तांकां कांयच ना सर ना कांयच बेनिफीट मेळना एक एक आतां ती रिटायर जाली ती वर्कर आमकां मेळटा अक्षरशा रडटा तेंगे तर एक कोण घो सर्वीस येना भुरग्यांकूय सर्वीस मेळना त्या बायलेन कितें करपाचें आज काल मॅडिसिनाक 5000 सुद्दां पावनात आज काल हे मनीस जगता तो मॅडिसिनाचेरच जगता तेन्ना तुमी बी एक मातसो सपोर्ट असो करता कित्याक आमच्या बाबान विश्वजितान तेजे फुड्यान दिल्ली आसा पूण तेणें दिल्ली तेणें एक्सेप्ट केली ना हय आमी डायरेक्टरा बी सगळ्यांक सांगल्या सगळ्यांक मेळटा सगळीं करतात पूण हें आतां सगळीं आसा CMA आतां आतां पयर हांगा आयिल्लीं न्ही तेन्ना आमी तेंकां सांगलें अशें अशें आसा आमचें आसा म्हणून एक हॉलिडेची आमची पयर 4th हॉलिडे आमकां दिली ना आनी विश्वजितानच दिली ती आमकां 3 वर्सां जाली हॉलिडे हेज्या गोवोरमेंट स्कुला रुला प्रमाणे आनी आतां ती 4th दिली ना म्हणटगीर आतां आमी गेलीं पुरोची सर्कुलरा प्रमाणे आमकां ती मेळपाक जाय म्हणून जाल्यार तुमकां ना सुटी आमच्या ऑफिसान सगळें सुटी ना हेड ऑफिसान सुटी ना तेंची सर्कुलर हांगा ऑफिसां पावचें हें कशें आमकां दितलें म्हणून आमी पयर गेलीं आज राती न्हिदचें पडल्यार सुद्दां कथा येता पयलीं व्हरोन लॅटर दिलें हेड ऑफिसाक सुप्रिटेंडंट आसा तेणें सांगलें आमकां तुमकां सुटी ना म्हणून तेन्ना मॅडम डायरेक्टर आसा पळय ती कोविडा ती हॉस्पिटलान ऍडमीट आसली तें आयकलें आनी आमी आयलें तेका सांगलें मॅडम हें इनवॉर्डार लायलां हांव म्हणून लॅटर जाल्यार तेणी ना म्हणली मागीर परत आमी विश्वजिताक फोन केलो आमची सेंट्रल कमिटीन तर मागीर तो या गो म्हणली तेणें पूण तो गेलो तेणें सांगली तुमकां सुटी म्हण घ्या म्हण पूण तिणें डायरेक्टराक फक्त फोन करून सांगलें नोट कांय दिलें ना डायरेक्टरा फुड्यान गेल्यार डायरेक्टर म्हणपाली आपल्याक नोट कांय ना आपूण कितें करूं अशें म्हणपाली आनी पयर शुक्रादीस वचून आमी खूब डिस्कशन केलें डायरेक्टरा कडेन पूण तिचे कडेन कांय ना न्ही आपल्याक विचारपाक कोणी आसा म्हणलें तिणें मागीर आमी आतां कितें करूं तुमगे म्हणपाले CMA कडेन वचपाचें मागीर आयलीं CMA तिकेट सामकें रिक्वेस्ट केलें सेंट्रल गोवोरमेंट जरी कितें जालो
राईट फुल्ल दिलो हा गोवा गव्हर्नमेंटान, त्यांना तुमच्यानी आता हे वाढवून कसं दिले आमकां, मानधन वाढवून कसं दिले, तशें सुटयेचे बी तुमच्यानी करूं जाता म्हणून ती म्हणाले आपण तुमकां दिवपाक शकना आपल्या कितें तरी नोट दिवपाक जाय म्हणून. मागीर आम भायर आयले आनीक हेका बाबा फोन लायलो, तगे शुक्रारा दर शुक्रारा मिटींग आसता खंय कोविडाचेर, आनीक आमी तो सांगपाक लागलो तो भायर सरपाक जालो म्हणून, 2 मिनटां पावताले पाव म्हण. आमी आसा एज्युकेशन बिल्डींगे थंय. मागीर आमी गाडी केल्यो रोखड्यार कडल्यो, गाडी केली आनी वचून ताका धरलें आनीक ताका सांगलें अशें अशें म्हणून तुमी पयर सांगलें सुटी घ्या म्हणून, आनीक ती डायरेक्टर सांगता ना म्हणून. आतां आमी कितें करपाचें ना, तुमचे ICDS केस तो मोबायल आयला ते डे टू डे ते पावपाक जाय वयर. आमी म्हणलें घरच्यान करतात, घरच्यान गेल्यार घरचें लोकेशन दाखयतो न्ही तुमकां. आमी म्हणल्यार मोबायल दिल्लेच कित्याक, मोबायलाचेर काम करपाचें, बरोवन काम करपाचें, बरोवन सपन आमगेलें. रजिस्टर कितले आसा आमगेले. मागीर तो म्हणपाक लागलो ना आमी तशें जावचें ना, जर 4 दीस वर्करां 4 दीस हेल्परां अशें घेवंक शकता तूं. हांवें म्हणलें ना शक्य ना. डायरेक्टरान सांगलें लोकेशन दाखोवपा साठी बालवाडी चलात, चावी काडात, सिग्नेचर व्हरात, लोकेशन दाखय आनी भायर सरा म्हण. हांवें म्हणलें अर्थ कितें जालो आमी, आमकां तशें नाका. मागीर 4 दीस हेल्परां 4 दीस वर्कर घेया म्हण मिनिस्टर सांगपाक लागलो, तशी बी आमकां नाका. मागीर विचार करके जावन घेया म्हणपाक लागलो, चल आपल्याचेर पावलें आनी गाडी काडलें म्हणपाक लागलो भायर ड्रायव्हराक. हांवें म्हणलें ना सर, हें म्हणलें आमकां लेखी दी आपल्याचेर पावली गो आत्तां ना, आपूण दिलना खरी तिका लेखी म्हणपाक डायरेक्टराक. आपूण त्या दीस फोन केल्लो, आतां आपूण करता म्हणपालो, तुमी घे आपूण पयतलें सगळें म्हणपालो. आनी तें रोखड्या रोखडें डायरेक्टराक सांगून 6 पर्यंत तेणें काम केलें, 6 पर्यंत. आनी आमकां फोन केलो तुमगे जाली म्हण, डायरेक्टरान फोन केलो, जालें तुमी सुटी घेवन रावपाची म्हण, सिडी बी आमी धाडटली म्हणून. तेन्ना म्हजी एकच रिक्वेस्ट आसा सर, तुमी बी मातशी हें करपाचें आमचे त्या फायली हात घालपाक. सगळें दिल्ल्या फायली तेंचे कडेन फर्स्ट टायम तुमी म्हाका आपयला हांगा आनी फर्स्ट टायम तुमी सांगताय म्हणटा म्हाज्या फुड्यान तुमकां असले एक्सपिरियन्स केले तेन्ना येवंक ना जाल्यार हांव फर्स्ट असेंब्ली सेकेंड असेंब्ली हांव पयलोच म्हणटा आसलो अशें करून तुमी सांगूंक जाय. आतां आमकां आपयलो म्हण तुमी सांगली येवपाक म्हणटच म्हाका तुमी ते मिनिस्टराक कितें दिलां न्हू तें म्हाका हाडून दिया. ओके बरें, देव बरें करूं.